अभी बराबर आ रहा, अभी चेक किया, अभी चेक करो। 119 दिन के दिसंबर में ग्रेट है, दिसंबर में सर क्रॉस करके यही किया है मैंने। अभी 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 चेक कर लो, अभी चेक करो, अभी बंद करके चालू किया वापस क्रॉस। एक कॉमन सोबत ऍप्लिकेशन ड्राफ्ट केले, सही आ रही है एक सर? कॉमन ऍप्लिकेशन ड्राफ्ट केले आणि तुमचे 0. हाँ देखा, मैं वैसे ही रखा था, वो पता नहीं वैसे क्यों हो गया अभी। केला एक स्मार्ट मीटराचे तुम स्मार्ट हाँ, मीटर नाका जाल्यार ते साइन माराय आणि सबमिट कराय बरे। वी आर नॉट फोर्सिंग यू, स्मार्ट मीटर हाँ? जायो नाका क्या बोले सर? बिल आवागो एक काळाने बिल सुबेदिला 100 अभी बराबर आहे ना सर? एक कॉमन ऍप्लिकेशन ड्राफ्ट ओके, बिकॉज देयर आर टू मेनी पीपल 119 डेज एक कॉमन ऍप्लिकेशन ड्राफ्ट होता डॅश डॅश आधी तुझे कंझ्युमर आयडी घालाय, ओके मीटर नंबर घालाय, तुझे नाव घालाय आणि ते फिल द ब्लँक्स भराय आणि स्टॅम्प घे। एक पंचायत इन्व्हर्ट कर, एक मार्क इन्व्हर्ट कर आणि इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इन्व्हर्ट कर झाले। तुमको जरूरी करी अभी बराबर आ रहा है डिपार्टमेंट आई इन्व्हर्ट केलो जाय हाँ सर? काही डिसिजन घ्या ते एमएलए ऑफिसर आणली आहे आणि अभी बराबर आ रहा है क्या? जे स्टाफ आला 3 वर्ष मोठा मागे तू पतो भरवाय पाहिजे, ओके किंवा जे 5 मेंबरांको दिता नाजाल्यार सीमाको दिता सरपंचाकडे, यू हॅव टू गिव्ह इट टू देम सो दॅट यू हॅव अ कॉपी क्लियर आनु नाव हे सगळे जाले आणि खाली किती कोण करपाचे, व्हॉट इज युअर डिसिजन, आय वांट टू हिअर फ्रॉम यू। 4,000 5,000 दिले बराबर 3 महिन्याची, व्हॉट यू वॉन्ट No, rectify it and give an option of installment. Because no 4 महीना बिल ये प्रॉब्लम that is not this आपके इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आने कहा पर्सनली पिंटो ये बिल आहे अरे हम तुझे वीडियो स्मार्ट मीटर ऑलरेडी थोड्या जणांना बसवला स्मार्ट ऑलरेडी बसवला परत किती मीटर 5,000 आहे, 4 मीटर आहे, 4 पोलीस डिजिटल मीटर बसवले आणि एक बार बिल बरे मासे जे कोणाचे बिल सुबेजे लागू किती काय केलं ते मासे मला सांगायला तो एक हा जे बिला एक रॉंग हा मी त्याच्यावर हाली केले फेब्रुवारी महिना 190 डेज आहे नाही 90 काय नाही तो 30 डेज जाता या 60 डेज जाता आहे खाली 64 डेज जाता आहे ते कोणागे हा ते एक ऍप्लिकेशन कोण रेक्टिफाय करपाक घालपाक जाता तसो कोण आहे हेच बाहेर जे कोणा सुबेज बिल येलो हा 3 महीने आयलो 4 महीने आयलो, व्हॉट यू थिंक यू नीड मी टू डू फॉर यू मातशें उलय कित्याक तुगे बिलू आनी कोण हाली करपा ना हेल्पाक यू हॅव टू टेल मी तू जर म्हाका सांगना हांव नोट डावन करून दवरता आमच्या नेचर मागीर हें करपाक टेल मी हां इन्स्टॉलमेंट वायज पळय हां एक एकलो आपल्याक सांगलाय हां ते इन्स्टॉलमेंट म्हणून ते घेतला तुमगे कितें ओपिनियन हां पहिले रेक्टिफाय करपाक सारकें आहा रॉंग आहा सेकंड कितें रेक्टिफाय केलें म्हणून कितें चला रेडी सांगतो म्हाका व्हॉट यू वॉन्ट 5,000 एंड अबव पर आहे 5,000 एंड अबव प्लीज 5,000 आणि 2,000 एंड अबव 2,000 एंड अबव 2,000 एंड अबव 2,000 and above. Right. So now let me ask 2,000 and above. जी हाँ. अजून येईल ना. येईल ना. सप्टेंबर येईल नाही. सप्टेंबर लास्ट बिल येईल आणि आता येईल ना. किती जण आहे ना? येईल नाही.
सो जे कोणाक घेता आहा can we ask for installment wise payment? ऐका यार माशे do you all want that? 2000 3000 जे कोणा बिल येला होता जे कोणा 200 येताले 300 येताले ऐका यार समजा ना 200 300 बिल येताले but now you have got 2000 3000 and you are unable to pay that amount together installment wise सांगल्या जाता nobody say anything. How do you want to pay? समज बिल सारख्या 4 महिन्यात गेलो जाल्यार इन्स्टॉलमेंट वाइज मागपा जाय फ्री इलेक्ट्रिसिटी यूथ बाय कोण दिवपा शकना हांवें सांगलोलें आमगे सरकार येयलें जाल्यार फ्री दितले इलेक्ट्रिसिटी दिता न्हू सो म्हज्या रात मुबार हांव फ्री इलेक्ट्रिसिटी दितलो सरकार येयलें जाल्यार तुका म्हूण ती पॉलिसी आमगेली सो आज तुज्या मुबार इलेक्ट्रिसिटी हे पयशे माफ करें सो हे कोणागे करेक्शन करपा जाय करेक्शन करूया हिंग म्हाका लोड इन्क्रीज जालो कोण मेळना कोणागेलो लोड इन्क्रीज जालो म्हणजे 5 kV लोड आहा 7 kV आहा 5 kV आहा आनी लोड इन्क्रीमेंट केला म्हणून पेनल्टी हॅज एनीबडी गॉट अ पेनल्टी इनसाइड युअर बिल पेनल्टी आलो कोण आहा इन दिस 1 2 3 4 5 6th line here 6th line also penalty okay आता now here he's got a penalty of 8400 ते भाषेत पेनल्टी कोणा आहा तुमगे तू 6th line हे चार्जेस आहे तुमका 6th line पेनल्टी आम्ही ऍप्लिकेशन ड्राफ्ट करतले and we will send it to you all by tomorrow. जे कोणागेले 5000 10,000 and above bill येलो आएगा हाल ऑप्शन ये है individual draft को दिता because there are individual issues but 5,000 and less जे कोणागे हा जे 119 days of bill हा त्याका एक specific draft होता and we will send a copy. We will circulate a copy on the group. हमने दुपारचे मॅक्सिमम लोक आहे ना सर जे कोणाला एक मेडल त्याच्याकडे पडलेला आता नंबरही घेतले तुमगेले तुम्ही दुपार घालून दुपार मेडल प्रिंट आउट काढून लाव तुझं का पंचायती होता हाल्या झेरॉक्स बरं इंग्लिश
ना जाल्यार PDF जाल्यार सगळे काढून घेतले. बरें 2-3 ऑप्शन दवरया. हांव सॉफ्ट कॉपी धाडटा, पंचायती कॉपी दोता आनी ऑफिसांतूय कॉपी दोता. कोणाको प्रिंट आउट काढून जाता तो प्रिंट आउट काढाय, कोणाको प्रिंट आउट काढपा जायना पंचायती वचून घेयाय नाजाल्यार मुगे ऑफिसान घेयाय. सो इट इज अवेलेबल. स्टॅम्प मान घेयाय आपणे आनी एक घालाय. वी वील कॉल, आमी कॉल करतले सगळे लोकांक. जेन्ना कॉल करतले तुमी येवपा जाय. येतली न्हू टायम काडून क्लोज टू आफ्टरनून क्लोज करया. डिपार्टमेंटा हुंय जाल्यार वचपा सगळे उलो मारया आनी उलो मारून आय थिंक ऑल ऑफ जाल्यार करता. आनी डबल रियायस नंबर प्रत्येक घरांत एकलो पळय म्हाजो येतली. आनी तेजो मागीर एक रेजोल्युशन घेया. लोकांक गेलो लोकांक एक रेजोल्युशन घेया की हे जे ते कोताय सांगनासो कोताय पण सगळ्या स्मार्ट मीटर नागपूर रेजोल्युशन घेया. आनी दुसरें म्हणल्यार ती बिल्स ते हायकोन जे सिवेज बिल घेताय ते बिल्स कोणूच करपाक जाय. इज इट ओके? म्हाका एक सांगा, इलेक्ट्रिसिटी फ्री केल्या जाता जायना? जाता. इलेक्ट्रिसिटी फ्री म्हणजे गव्हर्नमेंटान आपल्या आंगार घेयले इलेक्ट्रिसिटी जाल्यार तुमकां एक्सेप्ट आहा? एक्सेप्ट ना? आसा. ही फॅसिलिटी दिली एक्सेप्ट ना? हम जेन्ना म्हणटाय की आमी इलेक्ट्रिसिटी फ्री करया तेन्ना वोटू कोणा? This is the problem. You see, 5 years we are suffering. Suffer ज़्यादा है कि ना? Are you not suffering with this bill? Suffer ज़्यादा है. So day to day our money is going here. Day to day. So we have to have a change in the government. We have to have a people-centric government. इसका दूँगा people-centric पड़ते हैं. लोकांच्या बोर्डातून दिसते जो सालवार करून जाता त्याचा सरकार हाडून जाओ. नाजाल्यार हेसो कितले भाशण दिवं कितले दिवं 5 वर्स कांयच करपा जायना. सो हे तुमकां रेडी जावपा जाय. जातली ना जायना जाल्यार वी वील नॉट एबल टू होल्ड दीस ग्राउंड. सरकारान उदका बील उलय उदका बिलां येतली. आतां फकत लायटीचेर राव उदका बील येतली. आतां वाडटले सगळे वाडटले. वाडोवन मागीर फकत सबसिडी दितले. सो आय थिंक यू ऑल हॅव टू कम. एक मोदीन चिंतपा जाय वर्सा वर्स जो दिसते इश्यू जाता तो येना. 2,000 3,000 म्हणल्यार खूब उणो जालो. सो आय थिंक पॉलिसी मेकिंगाक सपोर्ट केल्या विल बी एप्रिशिएटेड. वी वॉन्ट गुड पीपल टू कम इन द सिस्टम टू चेंज द सिस्टम. खूब पीपल सपोर्ट सिस्टम चेंज करपाक. एक गाड्या की गाड आसले पडी बीजेपी भायर पडया. वेरी गुड. सो आय एम विथ यू ऑल. I will make sure I will fight in the assembly regarding this. You will get all the support, but we want everyone to come out. We want everyone to come out. So we बाहेर बाजारी एक घेराव घाल्या हजारांनी लोक आहेत आणि त्यांना मागचा मेसेज होतो की पीपल आर नॉट करया. ओके. तू मिठाई को बिंबा गरज ना हां बिंबा आहे की मार्गाय 30 किती येऊगा 10,000 येवा बिंबा आहे. 10,000 इतले पैसे लागला बिनाल्या झिरो करू जाय. बट वी नीड युअर सपोर्ट. विदाउट युअर सपोर्ट हे चेंजेस करू जाय नाही. हांव पतन एक पाट सांगता जे कोणा गेली 5,000 एंड अबाउट दिलेले 5,000 आणि सुबे दिलेले हॅलो सर एनी टाइम हांव नो आयकोन ऑफसा हांव एका दोना निघना 2 एकला आपल्याकडे टाइम आहे 10 to 11 o'clock प्लेन. इज इट ओके? तू सोमी बराबर येईल जाल्यार बराबर देखून वाचू 10 to 11 o'clock भितर तुम्ही 5,000 एंड अबाउट 5,000 सकल येयले ते घेवपाक गरज ना. जाय जाल्यार घे. बट वी वील सेंड यू द हांव तुका ड्राफ्ट करून हांव दाखवलो 2-3 फॉर्मेट घेवपाचे घालतो. तुमगे नंबर आता दिये किंवा ते कॉल यू करा. नंबर दी आहे सगळे गेलो सो दॅट ते फॉर्म पावपाक प्रिंट आउट काढाय. कोणाको प्रिंटर ना घरा कडेन जाल्यार तो पंचायतीचो एक प्रिंट आउट घे जाल्यार आमगे ऑफिसाचो प्रिंट आउट घे. हांव थोडे प्रिंट आउट कपला कडेन घालता 100 प्रिंट आउट घालता 100 प्रिंट घालता. सो दॅट एवरीबडी इज हॅविंग. ओके. घरान एक कोण घेऊन आम दिल्यार जातले. फेर इनफ. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हॅव टू गो द स्मार्ट.
तो उलयता कोण राग दाखयना तो डिजिटल मीटर टू स्मार्ट मीटर चेंज करपा स्मार्ट मीटराक तूं हाली करूंक जाय पयशे तुगे आसपा ना काय ना केले सोन्याने कोणा कितें सांगपा जाय एनीथिंग यू वॉन्ट टू सजेस्ट नेक्स्ट स्टेप क्लियर जाला कितलो एक आहा स्प्लिट करून पयशे खाली करपा डिमांड घालपा इन्स्टॉलमेंटाचो सेपरेट करू आता कोण ते करेक्ट करू आता प्रिव्हियस रिडिंग आणि करंट रिडिंग एक कॉलम आहा कोणवा येला प्रिव्हियस रिडिंग आणि करंट रिडिंग सेम आहा तो सांगताय बार गलत लिखा है अभी प्रेजेंट क्या है वो एक्चुअल आप देखो समझ लो ना आपका ये मैटर अलग है ये गलत हो गया 5-6 बिल्स आपने पे किया इसलिए कंप्लेन करेंगे उस हिसाब से तो यहाँ आएगा आएगा और बड़ा सोयीस्कर के लिए दे दो आप प्राकृति से दो त्याच्या कोई हम तरी सगळ्यांनी एकठांय जान सरकाराचे प्रेशर घायलो की हे सॉर्ट आउट करपासान आनी एक डेडलाइन दी हाली करपाक आनी इन्स्टॉलमेंटान दी म्हणून जाल्यार ओके आहा ओके ही डेडलाइन वाडोवपाक ओके आहा तर लोकांक पयशे रेंज करपाक मेळटले म्हणून
चुकीचो रिडींग घेवपा आयलो ते भुरग्या आमी पेनल्टी घालपा जाय आनी तेका मातसो काय येवपा जाय तेणे रॉंग रिडींग केलें तुमचो अवतुमरा म्हयन्याक तुमगे रिडींग रॉंग येलो सगळ्यांक कितें प्रिवियस रिडींग एंड प्रेझेंट रिडींग इज रॉंग आनी त्या अवतुमरा म्हयन्याक मिस्टेक केलो म्हणून हे सगळे आतां वयर सकल गडबड जाले इफ यू सी 13571 13571 प्रिवियस आणि प्रेझेंट इन ऑक्टोबर आणि 300 मिस्टेक जायत केले ते मागे पप्पा डेसिमल केले हे माणसाला येईन असं केले कैमरे में आएगा इतना आगे मत कीजिए चालू किया कैमरा तू किया था इसके बोल रहा हूँ मैं Now in year wrong game, so in go 10,600 lagay, 11,000 lagay, 11,512 lagay, gradually it will go now. They have done mistakes here, and then after doing it, now suddenly November, December, nothing. January, then again, 7193, 7193. Current reading 0 guys. Now, आता एक example घेता येतोय. Current reading 0. In the month of October, current reading 0 गायला. आणि मागीर previous reading 2.3 गायले. And magi from previous reading it is equal to 7,193. Inga is 7,193. So your departmental mistake. Total departmental mistake and loka hoda galba hobo you. See, here is written 7,193, and consumption is stored at 1,623. Should be 0, no? They are not coming. सरकारला रॉंग काढून गेले.
ऍप्लिकेशन मान टाकता ऍप्लिकेशन ते सबमिट करे आणि मागीर आपले कॉल करायचा का मागीर हे तो पठाय
तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.